मोगाच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. सर्व कार्मेलित याजकांची नावी आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 5 तारीख संध्याकाळच्या 27व्या हप्त्याचो सोमार. आज आम्ही सा मारिया फाउस्तीना कोवल्स्का हिचो उडास आमी काडटाव. हिची वळख तुमकां आसतली. दैवीक काकुळतीची आपोत्सोल म्हूण तिका एक बिरूद आसा. दैवीक काकुळतीचें देवस्थान तिचे तावन सुरू जाल्लें आनी तिचो उडास आमी आज काडटाव. ऑगस्टाच्या 25 तारखेर 1905 इसवेन जल्मली ती ऑक्टोबर महिन्याच्या 5 तारखेर म्हळ्यार आज 1938 इसवेंत पोलंडांत अंतरली. आज वर्ल्ड हॅबिटॅट डे तशेंच वर्ल्ड टीचर्स डे. तर आता आमी आयचो नियाळ करूंक मुखार सरया आनी आयच्या नियाळाक हांवें पयलें वाचप वेंचलां. तर आतां आमी तें वाचप आयकुया. सा पावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तची दयेन तुमकां आपोवणी दिल्ल्या बापाक इतले बेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात तें पळोवन हांव भोव चड अजाप पावतां. दुसरी समळ्ळी सुवार्ता आसा म्हूण न्ही, पूण थोडे जण तुमकां साळवयतात आनी क्रिस्तची सुवार्ता बदलूंक प्रयत्न करन आसात. पूण आमीच जावं वा सर्गेतावन आयलोलो देवदूत जावं, आमी परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करी जाल्यार ताचेर शिरा पडूं. येदोळसू सांगलां ते सबरी परत्यान हांव तुमकां सांगतां, तुमी मानून घेतलेले ते सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक तुमकां परगट करी जाल्यार ताचेर बहिश्कार पडूं. तर आतां कोणाक हांव मानूंक पळयत असो तुमकां दिसता, मनशाक की देवाक? हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनीकी हांव मनशाक मानूंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्तचो सेवक न्ही. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली ती सुवार्ता मनशातावन उपजल्ली न्ही म्हूण तुमी समजजय. कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशातावन मेळिल्ली न्ही, कोणीय म्हाका ती शिकयल्ली न्ही. बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. भोवनी भयणीनो, एक अपुरबायेचें वाचप आतां आमी आयकलें. थोडो नियाळ ह्या वाचपाचेर आमी करूंक प्रयत्न करया. आस्तावनो येवच्या हप्त्याच्या बुधवारा म्हणसर पयल्या वाचपांत आमी सा पावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्राचेर नियाळ करता. ही तुमी उडासान दवरचें. ह्या बुधवारा न्ही, वयल्या बुधवारा म्हणसर. सा पावलून 13 पत्रां बरयल्लीं आसात आनी ह्या पत्रांचो उद्देश कितें म्हळ्यार ताणें स्थापलेल्या सभांक मार्गदर्शन दिवचे खातीर, तांचे थंय आसली सूख समजुनी काडून उडोवचे खातीर आनी तांकां भावार्थांत वाडोवचे खातीर. ह्या कोविड-19च्या खरगा वेळार आमकां जायतीं सर्क्युलर्स आयिल्लीं आसात. सरकारांतावन, आमच्या राज्याच्या सरकारांतावन, आमच्या लोकल DC तावन, आमच्या बिस्पातावन, आमच्या फिरगस विगारातावन कितें करीजे, कितें करनोजो ह्यो सर्व संगती. त्याच प्रमाणे
सांपावलो आपणे स्थापलेल्या सभांक तांच्या लोकांक बावाडती जिवितांत वाडचे खातीर कितें सक्कड करीजे, कितें करी नजो, कशें जियेजे, कशें जियो नजो असली सल्ला सूचना तो ह्या पत्र मुखांतर दिता. तांतलें एक पत्र आसा गलातकारांक बरयल्लें पत्र, आनी तें आज तावन मुखल्या म्हणजे आनी एका हप्त्याच्या बुधवारा म्हणसर आमी नियाळ करतल्या. तर आईचे वाचप कितें सांगता तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. आता सांपावलो ह्या एका वाचपांत आपणाची बेजाराई उसारता, वा तो एका रितीन आजाप पावता. आजाप पावोंक कारण कितें? दोन कारणां आसात. दोन कारणां खंयचीं म्हळ्यार क्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात. म्हळ्यार सांपावलून तांकां परगट केल्लो वांजेल, तो पावलुचो वांजेल न्ही, बदलाक जेजून ताका दिल्लो. तेंच आयच्या वाचपाच्या आखरेक तो म्हणटा, म्हाका ही सुवार्ता खंयच्याय मनशातावन मेळिल्ली न्ही, कोणेय म्हाका शिकयल्ली न्ही, बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. तर जेजूनच दिल्ली ती सुवार्ता सांपावलून गलातकारांक शिकयल्ली वा परगट केल्ली. पूण आतां सांपावलूक कळटा की गलातकार सांपावलून शिकयल्ली जेजूची सुवार्ता सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान धांवते आसात म्हूण. तर दोन कारणां खातीर सांपावलो गलातकारां वयर कुबाळटा. एक, क्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगीं सांडलां. म्हळ्यार क्रिस्ताक तशेंच क्रिस्ताक पाटयल्ल्या बापाक तांणी सांडला. दुसरें, त्याच क्रिस्तान दिल्ली सुवार्ता तांणी वाऱ्यार सोडून दुसरेच सुवार्ते फाटल्यान ते धांवल्यात. आता खंयची ती सुवार्ता वा दुसऱ्यांनी परगट केल्ली सुवार्ता खंयची ती? दुसरे म्हळ्यार कोण? ह्या दोन सवालाक आमी जापी सोदून काडचे. दुसरो म्हळ्यार कोण आनी दुसरीच सुवार्ता म्हळ्यार खंयची म्हूण. आता सुरवेर क्रिस्तांव जाल्ले कोण ते? जुदेव धर्माचे. जेजू एक जुदेव न्ही. जुदेव क्रिस्तांव धर्माक सेरवतात. आता जुदेवांतय असली एक दोस्तूर आसली की सुन्नत करूंक जाय म्हूण. हर एका चेरक्या भुरग्यान सुन्नत करूंक जाय आसलें. सुन्नत कित्याक करीचे आसलें? सुन्नत देवान अब्राहमा लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचो संकेत जावं. आता क्रिस्तांव धर्माक जो कोण एकलो भितर सरता ताणें पयलें सुन्नत करूंक जाय म्हणून जुदेवांचो वाद. म्हळ्यार जो कोण क्रिस्तांव धर्माक सेरवता ताणें पयलें जुदेव जायचे. जुदेव जावचें म्हळ्यार कशें? ताणें सुन्नत करीचे. ताचे उपरांत मात्र ताणें क्रिस्तांव जावं येत म्हूण. सुन्नत म्हळ्यार कितें म्हूण तुमकां कळीत आसतलें न्ही. दादल्याच्या प्रायव्हेट पार्टाची कात कातरन काडची. हो एक वाद
सुरवेर इगर्स मातेंत आसुल्लो आनी ह्या विशयंत पावलू आनी हेरां शिसां मदें तर्क जाल्ले आनी जेरुसलेमांत पयली सभा जमता, जेराल सभा, काउन्सिल ऑफ जेरुसलेम, आनी थंयसर एका निर्धाराक ते येतात की जे कोण क्रिस्तांव धर्माक नव्यान सेरवतात तांणी सुन्नत करीचे म्हूण ना. कित्याक सुन्नत पोरण्या सोल्ल्याचो संकेत, पूण जेजून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मुखांतर पोरनो सोल्लो संपूर्ण केला. त्या देखून आतां नव्यान कोण क्रिस्तांव जातात वा क्रिस्ताक वेंगतात तांणी पोरण्या सोल्ल्याचो संकेत कशें सुन्नत करीचे म्हूण ना म्हूण एका निर्धाराक येतात. आनी हें सांपावलून थंयच्या सभेंत म्हळ्यार गलाताच्या सभेंत ताणें विवर दिल्लो. पूण आतां तो थंय शिकोवन दिवन आयिल्ल्या उपरांत थंयसर आसच्या जुदेवांनी नव्यान क्रिस्तांव जातेल्या व्यक्तींक तुमी सुन्नत करीचे, तुमी सुन्नत करना जाल्यार क्रिस्तांव जावंक जायना म्हणून तांचेर दबाव घाल्लो आसा. कित्याक म्हळ्यार अळे पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलां तशें बरयलां, त्या देखून तुमी सुन्नत करीचेच, सुन्नत करना जाल्यार जायना म्हूण. हे जावन आसात सांपावलून आज उल्लेख करचे दुसरे सुवार्ता शिकयतले व्यक्ती कोण? जुदेव. आनी सुवार्ता खंयची ती दुसरी सुवार्ता? तुमी सुन्नत करीचे, तुमी सुन्नत करनासतना क्रिस्तांव धर्माक जॉयन जावंक जायना म्हूण. आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगजांनी, आमच्या समाजेंत असलें एक संघर्ष जाता न्ही पोरण्या चिंतपा मदें आनी नव्या चिंतपा मदें. ना आमी पयलें तशें करनासल्ल्याव. आतां चिंत्या, घरांत सून आयली जाल्यार सुने आनी माय मदें झगडें. सून ह्या काळाची आनी ती नवेच रितीन थोड्यो संगती करतना मायन म्हणचें आसा, ना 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 आमी तशें करताल्या, आमी हरशें करताल्या, आमी आमच्या आज्याच्या काळांत हांव तशें करना आयल्याव, ना तशेंच करीचे. आमच्या मिटिंगांनी, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगजांनी अशेंच चलता. नवें चिंताप आयलें जाल्यार, चिंत्या एकलो नवो विगार आयलो आनी थोडी नवें सावन तो हाडटा जाल्यार, वा चिंत्या थोडे नव्या चिंतपाचे तरणाटे आमच्या फिरगजेंत वाड्यांत कांय नवें सावन हाडटात जाल्यार, ना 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 आमी तशें करनासल्याव, आमी अशें करनासल्याव, त्या दाळांत हांव तशें करनासल्याव, ना तशेंच करीचे. पळया होचो वाद हांगासर हे जुदेव मांडटात. त्या देखून सांपावलो बारीच बेजारायेन आनी एका रितीन तांकां जोर करून म्हणले बरी हें पत्र तो बरयता. आनी तो म्हणटा की दुसरी सुवार्ता म्हणलीच ना, एकच सुवार्ता आसची जेजून शिकयलेली, आनी दुसरी सुवार्ता म्हणलीच ना. आमचे मदें असले व्यक्ती येतात न्ही, तुमी नव्यान जल्मोंक जाय, अळे ही जावन आसा जेजून शिकयल्ली सुवार्ता म्हूण. भाऊन आनी भयणो, सांपावलो भाशेन आमी सांगूंक जाय की आमी एकच फावटी जल्मोवचें, नव्यान जल्मोवची गरज ना. आमी पवित्र स्नानांत जेजू थंय जल्मल्याव तो जल्म आमकां पुरो, आनी जेजून शिकयल्ली सुवार्ता आसा ती पुरो. आमकां साल्वासावाक दुसरी सुवार्तेची गरज ना. ते देखून हांगा सांपावलो म्हणटा पळया, आमींच जावं वा सर्गींतावन आयिल्लो देवदूत जावं, आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडो. हे 2 फावटी म्हणटा तो. म्हळ्यार थंयसर तो समस्यो कितलो गंभीर आसलो आनी ह्या एका सूख शिकोवणे वरवीं त्या समाजेंत कितलो नश्ट घडते आसा.
आनी ह्या मुखांतर सांग पावलो कितलें दुखलां म्हूण आमकां कळटा. तो म्हणटा आमी तुमकां एक सुवार्ता परगट केल्ली आसा आनी ती आमच्या बोल्सांतली न्ही बगार जेजूनच आमकां दिल्ली. आतां ती सुवार्ता आमी परगट केल्या आनी ती सत सुवार्ता. आतां आमी परत्यान येवन आनी एक पोटीन दुसरीच सुवार्ता दिली जाल्यार वा चिंत्या सर्गार्थावन एक आंज पडवचो देंवन आयलो जाल्यार आनी आमी तुमकां पयलें दिल्ल्या सुवार्तेक विरोध जावन दुसरें कांय शिकयता जाल्यार ताचेर शिराप पडो. ताचेर शिराप पडो. पण म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, सर्गार्थावन देंवन आयिल्लो आंज पडवचो तुमकां एक नवी शिकवण दिता जाल्यार वा जे कितें हांवें तुमकां पयलें शिकयलां ताचे विरोध शिकयता जाल्यार न्हय फाल्यां हांवून तूं येवन हांगा आनी एक दुसरी सुवार्थ आसा म्हणून तुमकां सांगता जाल्यार म्हजेर त्या बोडव्याचेर वा हेर कोणाचेर शिराप पडो. भारीच कठीण उतरां सांपावलुची. भोवन न्ही भयणीनो, थोडे फावटी आमी अशें कॉम्प्रमायज करचें आसा. कॉम्प्रमायज करचें आसा म्हळ्यार केन्ना पवित्र पुस्तकाची शिकवणू आमकां पाळूंक इल्लें कश्ट जाता तें ओडना रे, तें ओडना गो, इट्स ओके, अशें करयेत, इट्स ओके. आमी आफ्टर ऑल मनीस न्हय, देवाकी समजता न्हय म्हणून आमचेंच व्याख्यान दिवन थोडे फावटी आमी सूख वाट धरची आसा, हेरांक चुकीच्या वाटेन आपण वरचें आसा, हेरांक पातकाक लोडचें आसा. आनी ह्या विशीं हें सांपावलून दिल्ली शिकवण आमी गंभीरायेन घेवचे. जर एकलो जेजून उगडापी केल्ल्या शिकवणेक विरोध वेता जाल्यार वा विरोध शिकयता जाल्यार वा कॉम्प्रमायज करूंक शिकयता जाल्यार वा इट्स ओके म्हूण सांगता जाल्यार ताचेर शिराप पडो म्हणटा सांपावलो. उडास दवरया म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो. आतां मुखार कितें जालें? आतां हो बहिष्कार पडो शिराप पडो म्हणून आयच्या वाचपान सांपावलो 2 फावटी म्हणटा. केन्ना आमी रिपीट करचें कित्याक म्हळ्यार आमी सांगलेलें उतर सारकें समजोचें, मात्र न्ही तें आमी जें कितें सांगता तें बारीच गरजेचें म्हणून रिपीट करचें. हांव जाल्यार हांगा नियाळ दितना 2 फावटी 3 फावटी सांगता थोडे सेंटेन्स, थोडीं वाक्यां, कित्याक ती गरजेची. ते मोतींत रिगजे, काळजाक देवोजे म्हणच्या एका उद्देशान. आतां अशें सांपावलून बरयल्ल्या वेळार थोडे कितें म्हणटले, सांपावलूक आतां नव्यान क्रिस्तांव जाल्ल्या मनशांची कांय बिरमत आसतली वा तांचे तावन हाका कांय पयशे मेळटात आसतले वा तांचे तावन हाका कांय लाभ आसतलो, त्या देखून तो तांकां सपोर्ट करन आमकां जोर करन उलयते आसा. पोरण्या जुदेवांक जोर करन, नव्यान क्रिस्तांव जाल्ल्यांक सपोर्ट करन तुमी सुन्नत करीचे म्हूण ना म्हणून हो अशें भेदभाव करन कोणाचेंय मोन जिकोवंक प्रयत्न करते आसा म्हूण खंडीत जावन लोक उलयता न्ही गे. आतां चिंत्या फिरगजेचें एक दृश्टांत घेतलें जाल्यार तरणाटे एक नवें चिंताप हाडून आयले. नवें चिंताप तेन्ना मालगडे म्हणटात उतर प्रायचे म्हणटा ना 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 तशें करूंक जायना, आमी अशेंच करनासल्या त्या देखून अशेंच जायचे. चिंत्या आतां फिरगजेचें फेस्त आयलें. फिरगजेचें फेस्त आयलें म्हणटाना नाका हें एक उदाहरण हांव तुमकां दितां. मोंती फेस्ताचें आचरण. मोंती फेस्ताच्या आचरणाक आमी कितें करता? सडावत जावन आमी पुलां व्हरता आनी पुलां व्हरून मोरयेक अर्पिता. पूण बॉम्बे तसल्या गांवांनी ते कितें करतात गे म्हळ्यार फुलां आमी मोरयेक अर्पूंची थोड्या वेळार बावोन वेतात. पयलें जाल्यार आमी घरांत रावनूच फुलां कुटून व्हरचीं आसलीं आनी आतां फुलां घरान नात, त्या देखून आमी मार्केटीक व्हरून थंयची मोलाक घेवन फुलां व्हरता. आनी आतां फुलांचें मोल कितलें म्हूण तुमकां कळीत आसा. त्या देखून बॉम्बे तसल्या सिटीनी कितें करतात गे म्हळ्यार
फुलाक पयशे दिवन फुलां पाड करच्या बदलाक गरजेवंतांक जाय जावच्यो वस्तू व्हरतात. जावं पुरो एक टूथपेस्ट, जावं पुरो एक साबू, वा 1 किलो साखर, वा हेर कितेंय वस्तू ते व्हरून मोरयेच्या इमाजी लागीं दवरतात. आनी उपरांत कितें करतात, 9 दिसाचे नोवेन जाल्ले उपरांत हे वस्तू ओट्टूक करून ते व्हरून आश्रमाक, ऑर्फनेजीक दितात, दुबळ्यांक वांटतात. ताचे जावन बरें जाता. आतां थोडे म्हणूंक पुरो, तुमी फुलां मोलाक घेतल्या वेळार थंयसर फुलां विकतल्या की ताचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक जाता म्हूण. तें एका रितीन सोमा, पूण हांगा हेय सोमा जाता. आतां आमच्या गांवांत तसली दस्तूर ना, मंगळूर, उडपीन आनी परत तसली दस्तूर ना. आतां कोणेय एकलो बॉम्बे तावन आयिल्लो हांगा म्हणत जाल्यार मोंती फेस्ताच्या आचरणा विशयींत कांय चर्चे जाता आसतना एकलो म्हणत जाल्यार, फादर थंय तशें करतले आमी, ह्या पोटी हांगा अशें केल्यार कशें. आनी पाद्रापाकी एक कितेंगी बरें म्हूण दिसता, नवें चिंताप म्हूण दिसता. त्या देखून तो म्हणटा आमी ह्या वर्सा अशें चिंताप करया. तेन्ना उरले सकट म्हणटात ना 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 ना, मोंती फेस्त म्हळ्यार मोरयेक फुलां अर्पुनूच जायचे, ती आमची मालगडे तावन आयिल्ली रिवाज, त्या देखून आमी तशेंच करया. उपरांत वाद विवाद जाता, चर्चा जाता. आखरेक अशें निर्धार घेतात की ह्या पोटी आमी फुलां अर्पूंची नाकात, बदलाक फुलां बदलाक गरजेक पडच्यो वस्तू हाडया म्हूण. आतां तेन्ना कितें म्हणटा लोक, पाद्रापान तरणाट्यांक सपोर्ट केला, तो तांचे पक्षान आसा, त्या देखून ताणें अशें म्हळां म्हूण. सांव पावलोची गती अशीच जाली. ताणें सुन्नत करीजे म्हणच्या जुदेवांक कठीणायेन उलयतना आनी नव्यान क्रिस्तांव जाल्ल्यांनी सुन्नत करीजे म्हूण ना म्हूण सांगतना हे कितें म्हणटात जुदेव, तो तांकां सपोर्ट करून उलयता, तांचे तावन कितेंगी ताका फायदो आसा म्हूण. तेंच हांगा सांव पावलो सांगता पळया. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता असो तुमकां दिसता? मनशांक की देवाक? हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. सांव पावलो म्हणटा ना ना, हांव कोणाकी मानवून चलना, हांव कोणाची पाडत घेवन उलयना. म्हाका ताचे तावन लाभ आसा, त्या देखून ताणें सांगलेल्या भशेन करता. हो इल्लें चड डोनेशन दिता, त्या देखून हाणें सांगलेले भशेन करता. तो म्हाका जेवण हाडून दिता, त्या देखून ताणें सांगलेले भशेन करता. हो म्हजो कुटुंबाचो, हो म्हजो दायजी, हो गल्फांत आसा, हो सदांय इगर्जेन कुमक करता, त्या देखून हाणें सांगलेले भशेन करता. ना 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 ना, सांव पावलो म्हणटा हांव मनशांच्या कुशेक काल जावन चलचो न्हय, मनशा तावन लाभ मेळटा म्हणून ताची पाडत घेवचो न्हय. हांव मनशांक मानवून चलना, म्हाका कोणा तावनय लाभ ना. हांवें लाभ सोदचो देवा तावन मात्र, त्या देखून देवाक मानवूंची जिणी जियेता सोड न्हू, मनशांक मानवूंची जिणी न्हय. भाऊन आनी भयणीनो, कितली अपुरबाय पळया. आमी जायते पोटी बरें करता, प्रामाणीक जिणी जियोंक पळयता, आनी त्या वेळार खंडीत जावन आमी पुरस्कार आशेता. आमी कांय बरें केलें जाल्यार दुसऱ्यांनी येवन बरें जालें म्हणोजे. हांवें वाचप वाचलें जाल्यार मीस सावन भायर येताना सगळ्यांनी म्हणोजे हो तुजें वाचप बरें जालें, तुवें किर्तन बरें गायलें, तुवें इगर्जेक मस्त दान दिलाय, तूं वाड्यान बरें करताय, तूं समाजेन बरें करताय. आमी होगडीक आशेता, मनशां. पूण कितें जाता मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, मनशांच्या मात्र होगळीकेक आमी आशेलें जाल्यार आज आमकां जेलो घालचो मनीस पाल्या फाटल्यान तावन सुरी घालनायत म्हणून कसलें गॅरंटी? आज त्या मनशाचें मूड बरें आसा, पूण 2 दिसां उपरांत त्या मनशाचें मूड बदललें जाल्यार तो आज म्हाका बरें करून पुगारलो, फाल्यां गाळी येटिनायत, म्हजे विशयींत खबरो वाऱ्यार सोडिनायत म्हणून कसली गॅरंटी? होय की न्ही? त्या देखून मनीस बदलता. आजचो मनीस फाल्यां तसोच आसना, तो बदलता. ताचे वयर बोगणां
परिणाम घालतात, ताचे वयर मूड परिणाम घालतात, ताच्या भलायके परिणाम घालता. न्ही आज बरो संतोषान आसलो मनीस फाल्यां बेजारायन आसा जाल्यार वा रागान आसा जाल्यार आज उलयलींच उतरां तो फाल्यां उलोवचो ना. त्या देखून मुगाळ भोवून बिडिनो मनशा तावन शाबासकी जोडच्या की देवा तावन शाबासकी जोडूंक प्रयत्न करया. पळया, उत्पत्ती ग्रंथांत देवान सृष्टी रचली आनी सृष्टीच्या अखेरीक म्हळ्यार हर एका दिसा हर एक वस्तू रचले उपरांत देवाक ती बरी दिसली. देवान एक एग्जामिनेशन केलें, एक परीक्षा केली. ओके, आज हांवें दर्यो रचला. दर्यो कसो आसा? दर्यांत आसच्यो वस्तू सकट बरे आसात गी, सोमा आसात गी. ओके, आज हांवें आदांक रचलो, कशें सकट सारकें आसा गी. पळया, हांव ऑडियो हांगासर करते आसा, पूण तुमकां तो धाडच्या पयलें हांव परत्यान एक पोटी आयकता. कित्याक म्हळ्यार थोडे पोटी हांवें रिपिटेशन केल्लें आसा, थोडे पोटी सूक शब्द सांगलेले आसात, त्या देखून हांव तें एडिट करतां, बेश्टेंच तुमकां धाडना. तशेंच देव हर एक वस्तू रचले उपरांत ते पळयता सारकें आसा की ना. आनी सारकें आसले उपरांत देव कितें म्हणटा? देवाक तें बरें दिसलें. इट वॉज गुड. देव म्हणटा इट इज गुड. आनी मनशाक रचले उपरांत देवान म्हणलें आसा इट इज व्हेरी गुड. पळया, देव सयत ताणें केल्लें काम टेस्ट करून पळयता. तर मुखार भोवून न्ही भयणीनो, आमी हर एका दिसा न्हिदोंक वेच्या पयलें आमची जिवीत विमर्शो करून पळोवंक जाय. आज हांवें रांदप केल्लें, हांवें कशें केलें तें? आज हांवें केल्लें रांदप देवाक मानवो लागी? हांवें तें पुरपुरून रांदलां गी? रांदतना गवाचेर शीन उसारला गी? वा तरकारी कट करतना इल्ली किडकां द्रासल्ली, वा इल्लें बाव उरलें, इल्ली पाड जाल्ली, तेन्ना ती तरकारी कृशी केल्ल्याक वा विकतेल्याक हांवें शिरप घालून रांदलां गी? वा कांय परामर्श जाले आसतले म्हूण समजणेन ताका बरें मागून हांवें रांदलां गी? हांवें आज घर पुसतना तें घर कशें पुसलां? आज हांव स्टडी करतना म्हजी स्टडी हांवें कशें केल्या? आज हांव कामांत आसतना ऑफिसांत तें काम हांवें कशें केलां? आज हांव मागणें करतना तें मागणें हांवें कशें केलां? जांबायो काडन न्हीद येवन हेर कितें चिंतून केलां गी? हांवें केल्लें मागणें तें देवाक मानवलां गी? पुणें म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, आमी केल्लें हर एक काम देवाक मानवलां गी म्हणून आमी विमर्शो करीचे. आज हांवें रांदलां जाल्यार तें कोणाक मानवचे खातीर? गोवाक भुरग्यांक खंडीत जावन तांकां खुशी दिवंक जाय, पूण केवळ तांचे तावन मात्र हांव शाबासकी आशेतां आनी देवा तावन शाबासकी आशेना जाल्यार म्हजें जिवीत हांवें विमर्शो करून पळोवंक जाय. हर एका दिसा हर एक काम हांवें देवा मुखार हाडन, देवा आज हांवें हें केल्लें काम तुका शाबासकी तुजे तावन जोडूंक सकत गी, तुका महिमा दिलां गी, असलो विमर्शो आमी करूंक फावो. सांव पावलो म्हणटा हांव मनशा तावन शाबासकी आसना, पगार देवा तावन. कितले अपुरबायेचे विशयी लिसांवां आमकां ह्या वाचपान आसात पळया. तर ही लिसांवां जी आमी आयकल्ली, नियाळ केल्ली, आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया गी. आयच्या वाचपाक जावप कशें, आयची कीर्तन आमी मागया. आतां पळया, पयल्या वाचपांत सांव पावलो सुवार्ते विशयींत उलयलो, वा ताणें परगट केल्ल्या वांजेला विशयींत उलयलो. आनी हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां, कीर्तन केदाळाय पयल्या वाचपाचो विशय मुखारून व्हरता. तर आयच्या कीर्तनांत सुवार्ते विशयींत वांजेला विशयींतच आसूंक जाय, वय की न्ही? वय. आयच्या कीर्तनाचो श्लोक आसा पळया, सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सल्लो म्हळ्यार देवाचें उतर वा बायबल म्हण आमी समजोयेत. म्हळ्यार जे कितें देव उलयता त्या उतरा प्रमाणे तो चलता. तो पारनागुंजी बिरनागुंजी न्ही, म्हळ्यार पी येल्ले दळा एक,
पियल्लें बिरवल्लें दळा आनी एक ना. जे कितें देव उलयता त्या उतरा प्रमाणे तो चलता, म्हळ्यार तो प्रामाणीक. ताची कृत्यां नितीची आनी सताची, विश्वासीपणाची ताची विधी नियमां. पळया, देवाचें उतर अशें जावन आसा. तें सताचें, तें नितीचें, तें विश्वासपणाचें, आनी तें उतर आमी पाळूंक आसा आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आसा आनी आमचें जिवीत सताचें नितीचें करूंक आसा. तर हें किर्तन आमी मागतना त्या प्रमाणे चलूंक आनी प्रत्येक जावन आयच्या नियाळांत आमी शिकिल्लीं लिसांवां आमच्या जिवितांत जारयेक हाडूंक आमी देवाचो आदार मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पोराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंतचे सभेंत तुका हरसिता. सर्वेस्पोराचीं कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती, तांतू अनंत भोगतेल्यांनी ती नियाळची. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. नितीची आनी सताची ताचीं कृत्यां, विश्वासपणाची ताचीं विधी नियमां. सस्नाच्या सस्नाक ताणें ती थारायल्यान, सता निती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यान. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पोरान आपले परजेक सुटका दिल्या, आपलें करार सस्नाक ताणें थीर केला. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव, ताची स्तुती सर्वय काळाक बाळटा. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोव न्हय देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस संभ्रमतात तांचो आमी उडास काडटां. तुमकां समेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागतां. आनी प्रत्येक जावन बायबल डायरीर नांवां छापून आयिल्लीं थंय परी आसात. डॉल्फी डिसोजा, वाडाला, मुंबय टावन. फ्लॉयड किरण मोर्स, निरकान टावन. रियोनो फेर्नांडीस, हिरगान टावन. अलिशा ब्रगांजा, मुंबय टावन. नॅन्सी सिक्वेरा, मुंबय टावन. सेरा जेनेशिया फेर्नांडीस, अबुधाबी टावन. तुमकां परत्यान एक पोटी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच झीटा विएगो, तेल्लाचेरी टावन. एंजलिन पिरेरा, निर्मार्गा, मंगळूर टावन. देवदीन जाल्लो दीस आज. तांकां सर्वेस्पोर देव आपणाच्या गोपान घेवन दी, सस्नीक विशय फावो करून दी म्हणून आमी मागया. येवची वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां आपोवणें दिता. जायते नेदळूच नांवां दिल्यांत आनी थोडे दीस मात्र उरले. तुमकां आपोवणें दिता. त्या डायरेंत हर एका दिसाची वाचपां, नियाळ, सर्व मागणी नोवेनां आसात. आनी जे कितें तुमी नांवां दितात आमी त्या दिसाच्या पेजीर तें प्रिंट करता. मात्र न्हय हांगा हर एका दिसा नियाळा वेळार ती नांवां आमी उलो करता. तांचे पासून आमी मागता. मात्र न्हय डायरी उपयोग करची तांचे पासून मागतात. तुमचो आदार आमी आशेता. खंयची डेट तुमकां जाय, कोणाच्या नांवार ती आमी ती छापूंक जाय म्हणून तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करून सांगा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, खर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. तशेंच हो ऑडिओ सांगतच हाचे ओट्टोकास्टची मेसेज हेरांक धाडूंक विसरनाकात. आनी जर तुमकां हो ऑडिओ वेळार मेळना, कोण धाडटात तुमकां धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव आदल्या दिसा रातीं सुको नासतना धाडून दितां. म्हजे नंबर परत्यान सांगता 9481263229. परत मेळया. मोग आसूं.